मिटींग एक कितें जालें, कितें डिस्कशन जालें? आज एक्चुली हांवें अपॉयंटमेंट घेयल्लो एस पी सावथ आनी सावथ गोवा कलेक्टरा कडेन around 7 o'clock in the evening. So the meeting, joint meeting to understand what has happened with regards to the Margao alleged rape incident J report जाल्लें आनी एडवोकेट जानकी तेन जें आवट केल्लें आनी कंप्लेन केल्लें. आज म्हाका 3 दीस कंप्लीट जाले. सो हेजें कितें जालें तें फॉलो अप करपाक, because yesterday what I understand that the complainant has already filed written complaints to the Chief Secretary, to the DGP and various other offices. So हेजेर चर्चा करपाक आनी कितें जालें तें फायंड आवट करपाक and what are the lapses, कित्याक चोयल जाल्यार 8:30-9 वरांचेर 16 तारखेर हें इन्सिडंट जाल्लें आनी दुसऱ्या दिसा 17 तारखेर 3 वरांचेर रिपोर्ट जाता that the victim says that she does not want to go for a medical test आनी that she says that she is not raped. कांयच जालें ना, ओन्ली ताणें तंबाकू खायलो ना आनी तंबाकू खावन उदक पिलें. तंबाकू खावन उदक पियत रावलें आनी ताका घरा याद आयली आनी घरा याद आयली आनी घरा वचपा जाय म्हूण ताणें म्हणलें की आपल्या रेप केलें म्हूण. ही स्टोरी आमकां आयकूंक येता, बट 8:30-9 वरांचेर रातीक वचोन सकाळीं 4ांक पुलीस स्टेशनान दोन तेंगे पीएसआय, एक फातोर्दा पीएसआय आनी एक मडगांवचे पीएसआय, दोगांय घेवन भोंवली, वयर सकयल केलें. कोण म्हणटा मेमो जायो, मेमो नासतना मेडिकल टेस्ट करपा जायना. मागीर म्हणटा एफआयआर जायी, एफआयआर नासतना जायना. मागीर म्हणटा पीआय कित्याक नाशिल्लो, पीआय शिगम्या गेल्लो. So what is more important? Shigmo is more important or an alleged rape incident that has happened and come to the police station in Margao is more important? हे प्रश्न ताका विचारले. हांवें म्हणलें, तुवें सीसीटीव्ही फुटेज चोयल्या? तो म्हणपाक लागलो, सीसीटीव्ही फुटेज काडल्या बट चोयल ना. सो मडगांव पुलीस स्टेशनाक प्रत्येक रुमांत, जावं पीआय जावं, पीएसआय जावं, खंयचोय कॉर्नर जावं जाल्यार थिंगा सीसीटीव्ही फुटेज आसपा जाय, कॅमेरा आसपा जाय विथ ऑडियो. कित्याक also the complainant has said that in the police station also she has confessed, the victim has confessed that she was raped. So in the police station confess केलें जाल्यार पुलिसे कडेन विडियो आनी ऑडियो आसपा जाय. आनी जर तर पुलिसे विडियो आनी ऑडियो ना आनी तेका जरी तरी जे जाग्यार कॅमेरा ना ते कोणशा वचोन इन्वेस्टिगेशन केल्लें ते चलयेचो, विक्टिमाचो, जाल्यार police is at fault. ह्यो सगल्यो वस्तू फायंड आवट करपाक जाय. कितली वरांचेर पुलीस स्टेशनासून भायर सरले, कितली वरांचेर हॉस्पिसियो भितर सरले, दोनूय टायम कंपेर करपाक जाय. मदीं खंय गेले काय म्हूण विचारता हांवें, तो म्हणपाक लागलो मदीं आनी खंय गेले नाय. I told him, ask the complainant. The complainant has clearly said that she was taken to the NGO's house. हे कंप्लेनंटान उलयलो हांव. सो कित्याक गेले घरा कडेन? What is the procedure? कित्याक वचपा जाय हांगा थिंगा? कोण खंयच एनजीओ गे घराक गेले? सो फायंड आवट कर who is the people behind this. The whole thing is आमकां सगल्यांकूच डावट आहा की मडगांवां सेक्स ट्रॅफिकींग चलता आनी that the police is involved in doing sex trafficking. And who are the police? These two PSIs who have not trying to do their job. आनी जर तरी मडगांव सेक्स ट्रॅफिकींग चलना जाल्यार हें क्लियर जावपा जाय. आमकां इतलें जाय. आनी हें क्लियर करता जाल्यार all phone calls have to be traced. पीएसआयगे phone call trace जावपा जाय, पीआयगेले फोन कॉल ट्रेस जावपा जाय, हॉस्पिसियो जो डॉक्टर आशिल्लो तेगे फोन कॉल ट्रेस जावपा जाय, हॉस्पिसियो कॅमराज तेजे रिकॉर्डिंग मेळपा जाय, पुलीस स्टेशना कॅमराज, केटीसी कडेन मेळपा जाय, तेका कोण वयल तेगे रिकॉर्डिंग मेळपा जाय. हें सगलें म्हूण सांगलें, 3 दीस जाले. As a SP of South तुका 3 दीस लागता? So this was the discussion. He said he is going to sincerely work on the matter and take this. Secondly, ताका विचारलें, जरी तरी the chairperson of Women Commission Ranjita Pai, हें तेगे कन्वर्सेशन आहा, हें ऑलरेडी आवट आहा. In this she is talking two things. She is talking about vitamin M आनी she is talking about the Chief Minister. And तेगी उतरूच चोय, she is the chairperson and she says CM has definitely interfered, definitely interfered. But you don't make a statement. The chairperson, BJP मनीस आज हें उलयता. What is her meaning of this? हांवें म्हूण सांगलें, हें ऑलरेडी आवट केल्लें आहा, 48 आवर्स जाली. Have you called the chairperson? Why haven't you called the chairperson? So ह्यो गजाल सगल्यो विचारल्यो. Why is this investigation not happening? 48 hours लागता एस पी सावथाकू? सो जरी तरी एस पी सावथाक आनी डिपार्टमेंटाक 48 आवर्स लागता चेअरपर्सना आपोवपाक आनी ते गेले voice as well as chat history सगळी चॅक करपाक, with whom she has called that day, कोण कोण मनशां तेणी कॉल केला, हें जर तर 48 आवर्स लागता आनी तुमकां पुलिसेको जायना तुमगे डिपार्टमेंटाक कितें जाता तें चोवपाक जाल्यार म्हाका दिसता हें विजिलन्सा दिवपाची गरज आसा and we are going to make it happen. We are going to make sure that if the department is not able to do this inquiry in the next 24 to 48 hours, we are going to put a demand that this entire matter goes to the vigilance. All the officers, all the medical staff that are involved that night needs to be suspended till the investigation is found out. The chairperson needs to be taken out from this position for such kind of a comments, or she has to be coming out with a statement. What does she mean this? As meaning कितें? Why she has said that the chief minister is definitely involved? Is he involved? And what is he involved? To what extent? What is her statement trying to tell? So ही मुडगोंच जावन कोणा साल्वार करूं सोदताय? Are these people all part of trafficking? Now what kind of trafficking is this? जरी तरी ते चेडवा कामां हाडले थिंगा जाल्यार तें रजिस्ट्रेशन केल्लें कामां हाडलो तेका पुलीस स्टेशनाक कित्याक करूं ना? Who had called her? Also, the complainant talks about that she had got a call. The NGO gave the phone number for a call. आनी ते कोणाक उलयल्ले फोनाचेर, त्या फोनाचेर उलयले तेका आपयला इन्वेस्टिगेशन करपाक, ते मनशे आपयला, कित्याक आपयलें ना? So why so much of time, 3 days? जरी तरी एक भुरगें कामां हाडलें घरा कडेन आनी तें घरा कडेन काम तंबाकू खावन जर तर पडलें जाल्यार इतली घुसपावपा गरज ना न्ही. That's the fact. तो फॅक्ट क्लोज करपा जाता. सगळ्यांक आपय, सगल्यांगे फोन घे, सगल्यांगे कॉल ट्रॅक कर आनी काबार कर. जरी तरी 3 दीस लागता हें सगळें करपाक, that means definitely there is some sex trafficking that is happening and definitely the claim of the complainant that the victim said that she has been rape, हें सारकें आनी हें सारकें आसा, हें बंद जावपा जाय. Today women are not safe आनी हें सारकें ना देखून जाल्यार woman safety is paramount. Why is police taking so much of time to ensure that these things, why are they not clear? Memo दिवपा जायो, मेमो नाका, एफआयआर आसपा जाय, मेडिकला पयलें पूण नाका, ही आन्सर्स क्लियर जाय. आज गोंयच्या जनतेक कळपा जाय, गोंयच्या बायलांक कळोंक जाय. आनी जरी तरी हें जायना जाल्यार we are at fault. God save all of us आनी God save all the women here. आज आमकां सगळ्या बायलां, सगळ्या भुरग्यांक जरी तरी आमी हें सारकें दवरनाय, we are here to make sure that the system works correct. I have even told the collector, I have told the SP, system has to work, please. We are here to put the system in place. Whether a rape has happened or not happened, to get complaint, find out, investigation procedure, 3 दीस जाले. You have not taken effort to do the correct investigation. आनी तुमकां जरी तरी इन्वेस्टिगेशन करपाक कापोस्ताद ना जाल्यार हें सीबीआयक आनी विजिलन्साक धाडपाची गरज आसा and we have to make sure that everybody involved, the two PSIs who are involved, जे जी नांवां कंप्लेनंटान घेयलें तांकां इन्वेस्टिगेशन कराय न्हू and then only we'll know. आम कोणाचें नांव बिस्ते उलयलें? आम सगळें पेपराचेर तेंच उलयलें. We have not spoken anything else, so I think that is to be investigated.